सो हांव तुळशीदास पेडणेकार उलयतां बागवाडा. ही जी एरिया आसा पळय ती पिळगांव पंचायत वार्ड नंबर 6 बागवाडा हे एरियान हें इतलें पाणी भरलां आनी हें वर्सान वर्स पावसिल्ल्या दिसांनी हें पाणी भरत आसता. तेन्ना हांगा एक 2-3 घरां आसात त्या घरांच्या लोकांक येवन वचपाक अजिबात चान्सूच नासता. कोण तरी तेंकां असो येवन हॅल्प करता व्हडें घेवन जावं आनी कशें येवन. तेन्ना आमी हांवें पयलीं अशें सगळ्यांक सांगलें, मंत्र्यांक सांगलें, कोण हांगा मिटींग घेवन येतात मतां मागपाक येता ते आनी विधानसभेच्यो नाल्यार हेच्यो तेच्यो मिटींगो घेतात तेंकां सगळ्यांक सांगलें आमी. फक्त हांगा एकूच जावंक जाय की हो रोड आसा तो रोड ह्या घरा पर्यंत पावपाक 150 मिटराचें अंतर आसा. तितलो तर तो रोड हायट दिवन जर इतलो करीत ना तर ह्या लोकांच्या घरांक हांगा येवपाक कसलीच कटकट जावची ना, बरो तेंकां आदार जातलो. त्या खातीर हांव इतलेंच म्हणटा की सरकारान, गोवर्मेंटान, आमच्या प्रमोद सावंतान मुख्यमंत्र्यान हेचेर मातशें लक्ष घालून ही वर्सान वर्स ही परिस्थिती निर्माण जाता पळय ती तितली जावची ना. इतलेंच आमचें एक काम सरकारान करचें आतांच्या सरकारान. आनी हो आतां तुमी समज आमी हो व्हिडियो व्हायरल करता तेन्ना तुमी प्रत्यक्ष येवन पळया, आमी तुमकां तो रोड खंयसून येवंक जाय आनी खंयसून 150 मिटर हांगा पावोंक जाय तें आमी तुमकां दाखयतले. तेन्ना एक उपकार करून ही आमची विनंती आसा की तुमी येवन हांगा केन्ना तरी, आमी आमच्या पंच मेंबराक सांगलेले आसा, ह्यान पयलीं खूब जाणांक सांगलेले आसा पूण कोणी अशें जास्तशें लक्ष घालूंक ना अजून भितर. तेन्नाय पळय हें घर हांगा पळय हें तुळस तेंची बुडलेली आसा संतोष पेडणेकराचें घर. ती आपली चित्ता केन्ना हें पाणी घेवतलें आनी आमी सगळें सरतली. तर अशी इतलीच ही गोश्ट आहा की सगळे आमच्या पंचायतीन ही व्हिडिओ पावतली. सरपंचाक सुद्दां आमी पयलीं सांगलेले आसा, आमचे आतां सरपंच 1-2-3 जाले पण अजून कोणी प्रयत्न करूंक ना ह्या वर्साचे. आतां फुडेंय पळोवया कितें तुमी करतले काय ना करतले. तेन्ना आमची एक अशी विनंती आसली ती तुमी मान्य करून घेवची. हें घर जालें आनी हेच्या सायडीक आनी एक घर आसा, तेंकांय तशीच सामकें तें सुद्दां बुडलेलें आसा. जर आतां कोणी हांवें पयलीं व्हिडियो बी काडल्या तुमच्या पर्यंत पावल्या जाल्यार तें आमकां खबर ना. तेन्ना इतलेंच तुमकां सांगता की प्रयत्न तरी करचे आमच्या ह्या लोकां खातीर, अशी तेंची परिस्थिती जावची न्हू. रोडाक मातशी हायट दिली आनी इतलो रोड हांगा पावलो जाल्यार इतली परिस्थिती जावची ना. सो इतलेंच हांव सांगता, हें वर्सान वर्स जाता आनी ह्यान फुडें आतां आमी ओके, आमी आहा, आमी आमचे वय जाले, फुडें आमच्या भुरग्यांक सुद्दां हेंच्या अशे त्रास जावचे न्हू, त्या खातीर एक मागणी करता आमी. ओके.